बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित यासकाचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 13 तारीख. सध्याकाळचो 32वो हप्तो दीस ब्रेस्तार. आयच्या इंग्लिश नियळांत पयल्या वाचपाचेर जाणवायेच्या ग्रंथांतून विंचलेल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगासर आमी वांजलाचेर नियाळ करतले. तर पहिले वांजल चित दिवन आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 17 वळी 20 तावन 25 पर्यंत. देवाचे राज्य केदाळा येवचें आसा अशें म्हणून फारिजेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो, देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे परी येना, वा पळे ते हांगा आसा आनी पळे ते थंय आसा म्हूण कोणी म्हणासो ना. कित्याक देवाचे राज तुमचे मोदेंच आसा. उपरांत तो आपल्या शिश्यां लागीं म्हणालो, मनशापुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. पळे तो हांगा आसा आनी पळे तो थंय आसा म्हणटले, पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांचे फाटल्यान धांवनाकात. झगड्याने मारतना जशें एका पोंतातावन आनी एक पोंत पर्यंत मळप तळतळटा, तशें मनशापूत आपल्या दिसा दिश्टीक पडटलो, पूण ताचे पयलें ताणें जाय तें सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका नेगारूंक आसा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव निबडीनो, तुमकां असलें एक सवाल दोसुल्लें आसा की सर्गींचें राज एक्झॅक्टली खंय आसा? वेर एक्झॅक्टली इज द किंगडम ऑफ गॉड? अमेरिका खंय आसा म्हूण आमकां कळीत आसा, वातिकन खंय आसा म्हूण आमकां कळीत आसा. तशेंच देवाचें राज खंय आसा? गुगल मॅप ओपन केलें जाल्यार अळे हांगा आसा म्हणून आमकां गुगल मॅप दाखयत गी. जेजूच्या कालार आशिल्ल्या फारिजेवांकी हेंच सवाल आसले, देवाचे राज केदाळा येता? वेन विल द किंगडम ऑफ गॉड कम? तांकां एक क्लियर कट जागो जाय आशिल्लो, एक खुणा जाय आशिल्ली आनी एक हेडलायन घडीत जाय आसलें. पूण जेजू तांकां एक सरप्रायज दिता. तांकां मात्र न्ही, आमकांय. कित्याक आमचेय सवाल त्याच लायनीर आसा. तो म्हणटा, देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे परी येना. दोळ्यांक दिसचे परी येना. देवाचे राज तुमचे मोदेंच आसा. किंगडम ऑफ गॉड इज इन द मिडस्ट ऑफ यू. जेजू म्हणटा, थंय पळोवचें हांगा पळोवचें रावया. बदलाक भितर पळया. भायर पळोवचें न्ही, बदलाक भितर पळया. हांव ऑलरेडी तुमचे मोदें आसा. आय एम ऑलरेडी हियर. भोव निबडीनो, ह्या कालार जिवन आसचें आमकां देवाचें हें उतर एका रितीन बुजवणेचें, धैर्याचें, उत्तेजनाचें आनी एका रितीन चॅलेंज. ए कम्फर्ट एंड अ चॅलेंज. पळोवन निबडीनो, देवाचें राज म्हळ्यार कितें? जायते फावटी
राज म्हळ्यार आमकां कळीत आसा. आमच्या भारतांतय पयलें जायते राय आसले आनी तो वळू तांची राजवटकी चलताली. कादंबरा राज्या, मौर्यरा राज्या, टिप्पूईना राज्या आनी ताका एक गड आसली. कशें आमच्या आतां देशांक एक एक बॉर्डर आसा तशेंच भारता भितरच जायते राय आसले आनी तो राय ताच्या राज्या भितर आडळतें चलयतालो. आतां आमकां सर्गीचें राज्य म्हणटनाय आमी त्याच लायनीर चिंतचें आसा. आनी सर्गीचें राज म्हणटना आमी चिंतचें आसा की तें खंयगी फुडारांत आसा आनी थंयसर एक परफेक्ट संवसार आसा. वय गे मरणाच्या वेळार आमी तें गांवचें गीत आसा गे, ना मरण ना बेजाराय ना दूख सर्गीचें राज, जण हांव आसा एक राज, जाका म्हणटात सर्गी राज. पूण जेजू म्हणटा तें फुडारान न्ही, बदलाक तें ऑलरेडी हांगाच आसा. ताचे भोंवतणी दोरे नात, पागोर ना वा वणटी भितर ना. खंयसर देवाचो मोग आसा थंयसर देवाचें राज आसा. केन्ना तूं तुज्या वैरीक बक्षिताय थंयसर देवाचें राज आसा. केन्ना एकलो पडुल्लो आसा, पडुल्लो म्हळ्यार केवल दांटोन पडुल्लो म्हण न्ही, विविध संगतींनी मनीस पडटा. तसल्या संदर्भार जर तूं त्या मनशाक उखलताय, वयर हाडटाय, उत्तेजन दिताय, देवाचें राज थंयसर आसा. केन्ना सता बदलाक केन्ना आमी फटी बदलाक सत विंचतां, काळोखा बदलाक उजवाड विंचतां, थंयसर देवाचें राज जल्मून येता. आमचें विकनेस कितें म्हळ्यार आमी एक ग्रँड ओपनिंगाक पळयता न्ही. थोडे फावटी खंयचे एक लोगो वा मुवी रिलीज वा बूक लॉन्च वा खंयचेय काराचें एक नवें मॉडल रिलीज करतना थंयसर व्हडलो आवाज करतात. आमकांय तशेंच जाय. देवाचें राज म्हळ्यार एक ग्रँड ओपनिंग जाय. पूण मुखार भोवन न्ही बडिनो, देवाचें उतर आज म्हणटा की देवाचें राज ऑलरेडी खमीरा भशेन दिसनातले बरेन अदृश्ट रितीन काम करते आसा. केन्ना काळजांक शांती आसा, केन्ना दूख सोसूंक एक धैर्य मेळटा, केन्ना उतरांनी सांगूंक जायना तसलो संतोष अनुभव करता. देवाचें राज थंय आसा. तें जावन आसा देवाचें राज. ल्हान बी पूण सगळो संवसार बदलूंक सकचे तसली सकत ताका आसा. जेजू उपरांत ताच्या शिसांक एक जागवण दिता. कसली जागवण? तो म्हणटा जायते शिकोवन दारयतले आनी म्हणटले की अळे देवाचें राज हांगा आसा, पळय देवाचें राज थंय आसा, पूण तुमी भायर सरन तांचे फाटल्यान धांवनाकात. डू नॉट गो आउट ऑर फॉलो देम. ही एक जागवण जेजून आमकां दिवची. आज आमकां जायते जण सांगचे आसात अळे हांगा आसा संतोषो समाधान, अळे हांगा आसा यशस्वी, अळे हें फॉलो कर, थंय वच, अशें कर तशें कर. पूण जायते फावटी हे भासवणी आसात पळया त्यो केवल उतरांनी मात्र, इल्युजन म्हणटा आमी, उतरांनी मात्र. हांगासर देवाचें राज कशें बांदलां? हांकारा वयर, पयशां वयर, दौलते वयर, आवाजा मुखांतर. आमी एका संवसारांत जियेते आसा गे, तो संवसार बारीस्ट फास्ट मूव जाते आसा आनी तितल्याच मापान ह्या संवसाराक मेमरी उणी जाल्या. बेगीनच विसरता हो संवसार. फास्ट मुवींग कल्चर
आनी फास्ट फोगेटींग कल्चर. हर एकल्याक तक्षण जापी जायजे, तक्षण ग्रेस्त जायजे, तक्षण नांव मेळजे, तक्षण शांती मेळजे, तक्षण पिडा गुण जायजे, तक्षण आजाप जायजे. पूण देवाचें राज तशें काम करिना. देवाचें राज मौनपणान वाडटा, विश्वासीपणान बोळ जाता, मागण्यान जिवाळ उरता. देखून आज जेजू आमकां जागयता की फास्ट फूड स्पिरिच्युएलिटी विशीं तुवें जागृत रावचें. नेंगी आमकां फूड कावंटरार गेल्यार थंयसर फास्ट फूड आसा, उबे रावन उंच जेवंक, बसोंक ना. नीज शिसपण आसा पळया, ट्रू डिसायपलशीप म्हणटा आमी, ताका वेळ लागता, वेळ लागता. नीज शांती जायजे जाल्यार आमी सरेंडर जावंक प्रयत्न करचे. देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही. अंगडी गेल्यार जायते प्रॉडक्ट मेळटात, तेंगे साबू, पेस्ट आनी कितें जायते प्रॉडक्ट्स, तांकां आमी प्रॉडक्ट्स म्हणून उत्पन्न म्हणटा. पूण देवाचें राज तसलें एक प्रॉडक्ट न्ही, बदलाक इट्स अ प्रेझेन्स. प्रेझेन्स कोणाचें? देवाचें हाजीरपण, देवाचें हाजीरपण. आनी हें देवाचें हाजीरपण आमचे सवय आसलें जाल्यार कितें करता? तें भितर तावन भायर बदलिता. आमचे प्रॉडक्ट कशें करता? आमकां भायर तावन बदलिता. नेंगी बरो एक क्रीम पुसलोय, तूं सोबीत दिसताय, तूं गरो गरो दिसताय. पूण थोड्या वेळान मागीर तुजे नीज कल्लार येता. पूण देवाचें राज भायल्यान नितळ करचें न्ही, भायल्यान सोबाय दिवचें न्ही, बदलाक भितरल्यान सोबाय दिवचें, भितरल्यान नितळ करचें. ताका आमी म्हणटा इनसायड आउट म्हणून, इनसायड आउट. जेजू मुखारून म्हणटा पळया, जगळाने मारतना जशें एका पोंतातावन आनी एक पोंत पर्यंत मळप तळतळता, तशें मनशापूत आपल्या दिसा दिश्टीक पडटलो. आतां हें जगळाने आसा पळया, लायटनींग, तें केवल जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशयी मात्र न्ही. आमच्या जिवितांत तवळ तवळ देव आपणाकच उगडापे करता. हाका आमी डेली रेवलेशन म्हणयत, वा मोमेंट्स ऑफ रेवलेशन. जायते फावटी सत आमकां उगडापें जाता. नेंगी सत म्हळ्यार केवल फेक न्यूज आनी रियल न्यूज तें मात्र न्ही. जावं पुरो आमकां बायबल वाचता आसतना थोडें सत उगडापें जाता. म्हज्या जिवितांतली अस्कतकाय दाखोवन दिता, आनी हें सोमानय तें सोमानय म्हूण सांगता. जावं पुरो एका इश्टा मुखांत्र, वा म्हज्या बायले मुखांत्र, घोवा मुखांत्र, वा म्हज्या आवय बापाय मुखांत्र म्हजें उणेपण दाखोवन दिता, सतकतें म्हूण दाखोवन दिता. सो असली थोडी गडितां हांव म्हणटा रेवलेशन म्हूण. आतां ही आमकां जगल्याने बरी येतात. आमी कांय चिंतून आसतना आयिल्ली न्ही. एकाच साणे वा खंयच्या एका गडिताक लागून, खंयच्या एका संदर्भाक लागून तसलीं सतां आमकां उगडापी जातात. आनी जेजू म्हणटा ही सतां आमकां जगल्याने भाशेन येतात. पळया, एक पिडा आयली चिंतिनासतना, आनी त्या पिडेन कितें जालें? म्हजो भावार्थ जिवाळ जालो, म्हजो भावार्थ जिवाळ जालो. खंयचें एक लॉस जालें, जावं पर्या काम गेलें, वा कुटुंबांत कोणी एकलो सोरलो, वा आनी कितें हांवें होगडायलें, आनी तेन्ना कितें जाता? मागण्याची नीज ग्रेस्त काय कितें, म्हाका जगल्याने बरी उगडापें जालें, आनी मागण्यांत हांवें देवाचो सांगात सोडलो. पळय, पवित्र सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना येदोळ भोगनांतलो संतोश समाधान म्हाका थंयसर मेळटा. पळया, देवाचे असल्या जगल्याना तसले संदर्भ आसा पळया, म्हाका जिवितांत उठोवंक, जागे जावंक एक अवकाश. तो आनीकय आमचे मदें आसा म्हणजे सत आमकां थंयसर तो उगडापें करता. आतां सवाल, तो अशें जगल्याने बरी आमच्या जिवितांत प्रवेश घेता आसतना आमी ताका पळोवंक तयार आसावंगी, वा आमी आमच्याच कामांत बिजी आसा. वय मगळ भोवन निबडिनो,
आमचो संसार एक कडच्यान कनेक्टेड म्हळ्यार सोशल मिडिया मुखांतर, व्हॉट्सअपा मुखांतर, इंस्टाग्रामा मुखांतर, फेसबुका मुखांतर आमकां जायत्या लोकां लागीं संपर्क आसा. न्ही, इंस्टाग्रामार तितले फॉलोवर्स आसात, फेसबुकार इतले फॉलोवर्स आसात, एक पोस्ट केल्यार तितले लायक्स मेळटात, इतले शेअर्स जातात, इतले व्ह्यूज जातात. सो पयलींच्या की आतां पळयल्यार आमी जायते कनेक्टेड आसा, हेरां लागीं संपर्कांत आसा. पूण आनी एक कडच्यान पळयल्यार आमी तितलेच एक सुरे आसा. द वर्ल्ड टुडे इज बोथ कनेक्टेड अँड लोनली. आज आमकां जायते इन्फॉर्मेशन आसा न्ही, घडये म्हणले बरी आमकां इन्फॉर्मेशन येता, आमच्या मोबायलार इन्फॉर्मेशन येता, नोटिफिकेशन येता, आमकां जायत्यो संगती कळीत आसा. पयलींच्या संवसाराक आमी कंपेर केल्यार आतां आमकां जायते इन्फॉर्मेशन आसा. पूण तितल्याच मापान कन्फ्युजनय आसा, खंयचें सारकें, खंयचें वायट, खंयचें सत, खंयचें असत. आमचो संवसार जायतो एडवान्स जाला, हर एक संगतींनी आमचो संवसार हायटेक जाला, प्रगती पळोवंक मेळटा. पूण तितल्याच मापान मनीस आज एंग्शियस आसा. न्ही, वय असल्या एका संवसाराक जेजू म्हणटा की आळे देवाचें राज तुमचे मोदें आसा. म्हळ्यार ताणें आमकां सांडून घालूंक ना. लोकाच्या भावार्था मुखांतर ताचें राज थंयसर वाडतें आसा. केदना आवय बापूय तांच्या भुरग्यां सांगता मागतात, केदना तरणाटे सता खातीर तशेंच निश्कळपणा खातीर, नितळ जिविता खातीर उबे रावतात वा प्रामुख्यता दितात, तेन्ना देवाचें राज थंयसर वाडटा. खंयचे एका पॅरिशांत दुर्बळांची सेवा चलता, गरजेवंतांक आदार मेळटा, देवाचें राज थंयसर आसा. केदना बरेपणाक चड आनी चड महत्व दिता, देवाचें राज थंयसरय आसा. भोव न्हय बडिनो, थोडे फावटी आमकां दिसूंक पुरो काळोखी संवसार वाडते आसा म्हूण. पूण उडास दवरया, तसल्या संवसारांतय देवाच्या राज्याचो उजवाड वाडते आसा. स्लोली पूण सत्यवंत रिपत. पळया, सूर्यो उदेंवचे सकाळीं कोणाकी रावोंक जाता गी ना, तो सवकास उदेंवन येता. त्या भाशेन देवाचें राज. आखरेक जेजू एक उतर सांगता पळय हांगासर. ताचे पयलें ताणें जायतें सोसूंक आसा, कोणें? जेजून, देवाच्या पुतान. आनी हे संततेन ताका नेगारूंक आसा. फर्स्ट द सन ऑफ मॅन मस्ट सफर मेनी थिंग्स and be rejected. So, कुरो मेळच्या पयलें कुरीस आसा, रेझरेक्शना पयलें रिजेक्शन आसा. हे जावन आसा विरोधाभास आमच्या क्रिस्ती जिविताचे. देवाचें राज फोर्सान बांदलेलें न्ही, बदलाक तें कोश्टोच्या मोगा मुखांतर बांदलेलें. बिल्ट बाय लव दॅट सफर्स. केदना भावार्था खातीर येवचे समस्ये, पंतफानां तूं फूड करताय, तेन्ना देवाचें राज बांदूंक तूं आदार दिताय. केदना तुजेर जावचो जुलूम, अन्याय तूं सोंसताय, तूं देवाक, जेजूक तुज्या काळजांत रास करूंक सोडटाय. तुज्या कश्ट संदर्भारे पिडेंती जेन्ना तूं विश्वासी रावताय, तुज्या गाया मुखांतर, तुज्या दुखी मुखांतर, तुज्या एकसुरपणा मुखांतर देवाचें राज परजळटा. जेजूच्या जिवितांतय तशेंच जालें. सो म्हाका भोव न्ही बडिनो, आयचो वांचेल न्ही आमच्या आदल्या जिविता विशयन, बगार देवाचें राज आतांच्या काळा विशयन. आतां आमकां तो उलयता येता. तूं बेश्टें पोकळ स्वप्ना फाटल्यान धांवनाका. फाल्यां बरें जाता, परवां बरें जाता म्हूण तूं राखनाका. बदलाक तुजो भावार्थ आज जिये. देवाचें राज ऑलरेडी थंयसर आसा. आमकां हर एकल्याक हें देवाचें राज वास्तविकतेक हाडूंक आपयलेलें आसा.
वी आर कॉल्ड टू मेक द किंगडम विजिबल. खंय? आमच्या घरांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या इस्कॉलांनी, आमच्या फिरगेजेनी. तें देवाचें राज म्हजें तें आनी तुजें तें पळोवंक मेळचें. म्हाका आनी तुका पळोवन आनी एकल्यान सांगूंक जाय की देवाचें राज ऑलरेडी हांगा आसा. संवसार सांगतलो थंय आसा, हांगा आसा. पूण हांवें सांगूंक जाय की देव हांगा आसा. पवित्र युकरिस्तान, म्हज्या काळजान आनी आमच्या मदकांत. सो देवाचें राज खंय आसा? मॅपार न्ही, स्वप्नांनी न्ही, बघा रे, हांगाच, आतांच म्हजें आनी तुजे मदें. खंयसर जेजूचो मोग केल्लो आसा, खंयसर जेजूक विधेय जाल्लें आसा, थंयसर देवाचें राज आसा. तर आज आमी बाळका जेजूक आमची काळजां उक्तीं करतना तो आमच्या काळजांत राज करून दी. न्हय दौलतेन बदलाक त्या भुरग्या सारक्या टेंडरनेस म्हणटा मोवाळायेन, ताच्या कुरपेन, ताच्या सतान ताका पळोवचे खातीर आमचे दोळे आज उक्ते जाल्ले जावं दी. ताका स्वागत करचे खातीर आमची काळजां नितळ जावं दी. आनी ताका साक्ष दिवचे खातीर आमचे जिवीत ताच्या बेसावांनी भरलेलें जावं दी. देवाचें राज खंडीत जावन आमच्या मोदें आसा. आनी त्या देवाच्या राज्याक सारकें जाल्लें जिवीत जिवच्याक देवाचें उतरच आमकां प्रेरण. आनी हीच चिंता आयच्या किर्तनांत आसा. देवाचें उतर ससनाक बाळटा, तें तदांच तीर रावता. देवाचें विश्वासीपण संततेचे संततेक बाळटा म्हणटा किर्तनकार. तर आतां हें किर्तन आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. सर्गार तें सदांच सतीर रावता. तुजें विश्वासीपण सर्वेस्परा संततेच्या संततेक बाळटा. तुवें रचलेल्या प्रतवे बरी तें तीर आसा. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या फर्माणा प्रमाणें सगळें आजुनी अस्तित्वांत आसा. कित्याक सगळी रसनस तुजी साखरी करता. तुजें उतर घासतना उजवाड फांकता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजणी दिता. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकरांचेर फांकय आनी तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. म्हजो जीव सांबाळ आनी हांव तुका वाखणतलों. तुज्या उपादेसा वरवीं म्हाका आदार मेळो. तुजें उतर सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक
मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निवडिनो बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळूक जेजूक मान करून 9 मिसां आसात. 9 मिसां सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडान. तुमकां समेस्तांक ह्या मिसांक तशेंच नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. त्या सांगाता कुमसार जावंक मिसा पयलें आनी मिसा उपरांत अवकाश आसा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर तेरेज कर्मेलीत, रेनविल वियान डिसोजा किन्नीगोडे मंगळूर टावन, सुनील लोबो कार्कळ टावन, वीरा शांती पिंटो सुरतकल मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. शॉन आनी पेट्रिशिया रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया टावन, डेरिक जेराल्ड आनी डेसी बुकिल्लो मंगळूर टावन, मायकल आनी सरिता फर्नांडीस कुवेट टावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.